आजच्या पत्रकार परिषदेचो जो विषय असा तो इंडिया अगेन्स्ट करप्शन फेम आणि दिल्लीचे चीफ मिनिस्टर श्री अरविंद केजरीवाल हांका लिकर एक्साइज पॉलिसी हातूंत ईडी जे अरेस्ट केल्ले आसा ताजे नंतर ज्यो कांय प्रतिक्रिया ऑपोजिशन पार्टीच्या हातून आयल्यो ताजे बद्दल आमची भारतीय जनता पार्टीचे जे प्रतिक्रिया आसा तातूंत तुमची एक विषय आसा. दुसरो जो विषय आसा तो इन्कम टॅक्स खात्यात काँग्रेसच्या जी एक्शन घेतला फ्रीज करपाक काय ते म्हणतात फ्रीज म्हणून आणि ताजे खातीर काँग्रेसचे टॉप ब्रास तांणी एक जी पत्रकार परिषद घेतल्या आणि भारतीय जनता पार्टीचेर म्हणजे आरोप केल्या त्या हाका प्रत्युत्तर दिवपा खातीर आज आम्ही परिषद घेता. आणि त्याच बरोबर विकसित भारत म्हणजे आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांचे जे विजन आसा विकसित भारत ताकाय बी ताणें आक्षेप घेतला आणि हो आक्षेप खरं म्हणजे घेवप हे बरोबर नाही, कारण हे आमचे विजन आसा ह्या देशाक फुडल्या 25 वर्षांत खंय व्हरप आणि कसो विकसित देश करप हे जे विजन पळय आसा ते पार्टी फुडें घेवन वता. आणि म्हाका हाजेर कंप्लेन करप म्हणजे हास्यास्पद अशें दिसता. आणि दुसरें जे आसा आमचे अध्यक्ष श्री तानावडे हांचेरूय शक्ती हे जे पळय जे हे जाले ताजे खातीर ती कंप्लेन केल्या ती हास्यास्पद आसा. आणि आज म्हजे बरोबर ह्या परिशदेक पत्र परिशदेक आमचे स्पोक्स पर्सन श्री यतीश नाईक हे बरोबर आसा. त्याच प्रमाणे आमचे आमदार श्री संकल्पा आमोणकर हे आमचे बरोबर आसात. हांव आतां आमचे स्पोक्स पर्सन श्री यतीश नाईक हांकां विनंती करता की तांणी फुडले संबोधन करचें. काल एक पत्रकार परिषद दिल्लीक जाली आणि त्या पत्रकार परिषदेत काँग्रेसीच्या तुम्ही पळयला आसतले तांचो अध्यक्ष आताचो अध्यक्ष खरगेजी ताच्या पयलींचे तांचे अध्यक्ष मिसेस गांधी आणि ताच्या नंतरचे तांचे अध्यक्ष राहुल गांधी त्या तिग जाणांनी ती पत्रकार परिषद संबोधित केली. आणि त्या पत्रकार परिषदेत तांणी एक अनसक्सेसफुल अटेम्प्ट केलो स्वताक एक विक्टीम कशे पोर्ट्रे करपाक. आता हांव अनसक्सेसफुल अटेम्प्ट कित्याक म्हणटा कित्याक जेन्ना स्टॅच्युटरी आणि इन्व्हेस्टिगेटिव्ह इन्स्टिट्यूशन्स आणि ऑथॉरिटीज जेन्ना कायद्यांत काम करता आणि when law catches up on you for your acts of commission and omission, then you cannot cry as victims. What I mean to say is because of the acts of commission and omission of the Congress party, the law has caught up on the Congress party, caught up with the Congress party. The institutions which are established under law to do their job are doing their job, and if the law has caught up on the Congress party because of their failure to do things and to meet the law, then they cannot cry victims. In essence, if the tone and tenor of that press conference was to be heard and understood, it only meant that Congress and the so-called Indie Alliance has understood the mood of the country, which is against the Congress and against Indie Alliance and in favor of the BJP and NDA. And therefore, Congress knows very well that they are facing an imminent defeat. आणि म्हणून ताणी तो सूर धरला आणि त्या प्रमाणे आपण विक्टीम कशा दाखयता जेन्ना ताणी कायदो तोडला आणि ताज्या अंतर्गत कायद्याक जे इन्स्टिट्यूशन आसा दे आर कॅचिंग अप विथ द काँग्रेस. दुसरी गोष्ट ते म्हणटा की इन्स्टिट्यूशनांचो गैरवापर चल्ला. इन्स्टिट्यूशनांचो गैरवापर काँग्रेसीच्या काळात जातालो
म्हणून तांकां त्यो यादी येता. भाजपाच्या टेन्युअरान इन्स्टिट्यूशनांचो गैरवापर जायना आणि कायद्यात इन्स्टिट्यूशनां आपले काम कितें आसा ते करता. आणि हे हांव तुमकां सांगता आसतना म्हाका दाखयन दिसता 9 मे 2013 सुप्रीम कोर्टान सांगिल्लें की सीबीआय इज एक्टिंग लायक अ केज्ड पॅरट म्हणून इन इट्स मास्टर्स व्हॉइस. हे सुप्रीम कोर्टान युपीएच्या कार्यकाळान 9 मे 2013 सांगिल्ले. सो तेन्ना तांकां संवय आसा ती इन्स्टिट्यूशनां हे करपाची, अब्यूज करपाची. भारतीय जनता पार्टीचे सरकार तसल्यो गोष्टी करिनात आणि कायद्यान जी इन्स्टिट्यूशनां आसा ती इन्स्टिट्यूशनां आपले काम कायद्यात करतलीच. काँग्रेसीची म्हाका दिसता एक तरेची एक अपेक्षा आसा की तांच्या पक्षान कशी ती फर्स्ट फॅमिली तांची आसा पळय, तांचे विश म्हाका दिसता की पहिल्या फॅमिलीक तांच्या पक्षान कायद्याची सुद्धा इम्युनिटी आसची अशी तांची अपेक्षा. पूण तसो कायदो न्हय. कायद्या समोर सगळे इक्वल. बिफोर द लॉ all are equals. Nobody can claim special privileges and protection by the law. All are equals. So perhaps it is the wish of the Congress to see that their first family is placed above the law. That is not the law of the land. The law of the land says everybody is equal. So therefore, Congress should understand that those income tax violations or whatever they have done, the concerned departments and statutory authorities are bound to act as per law. There is no sense in crying victims. Same thing applies to Aam Aadmi Party. Aam Aadmi Party's this liquor policy has so far seen their ex-deputy chief minister Mr. Sisodia behind bars. It has seen their Rajya Sabha, it has seen their chief minister now behind bars. Prior to that, their ex-minister Satyendra Jain was arrested. He is behind bars. Another of their MP, Mr. Sanjay Singh, he is behind bars. So the situation is that you cannot, and they have not got bail. They have not got bail from the court. So please understand, for your acts of omission and commission and violation and breach of law and whatever, law will take its own course. Institutions will act as per the legal mandate of law. So therefore, you cannot cry victim if you have done some act or commission or omission, and if it is a breach in law, violation of law, or you've broken the law. And most importantly, what they are trying to now protest, this party, Aam Aadmi Party, what they are trying to protest, if they have got some regard, if Mr. Kejriwal has got some regard to probity in public life, he should resign as the chief minister. Because he is now arrested. His colleagues are in jail with him. Mr. Sisodia has also not got bail. All these facts are before the people. So if he believes, which we know that he doesn't believe in any probity in public life, but if he has got any regard, because he should understand that this is the real India against corruption. When law catches up against violators of law, against those who breach the law, against those who break the law, when institutions catch up and when law catches up, this is India against corruption. The real India against corruption. So therefore, जेन्ना हे आमी पळयतात, काँग्रेस पार्टी जायत, आम आदमी पार्टी जायत, भारतीय जनता पार्टी अननेसेसरीली क्रिटिसाइज करता, तेन्ना एक गोष्ट सामकी सिद्ध जाता, ती म्हणल्यार की तांकां
जनतेचो मूड खबर आसा, जनतेचो मूड प्रायम मिनिस्टर मोदीजी परतो प्रायम मिनिस्टर करपाचो आसा. मोदीजींच्या अंडर परते केंद्रात भारतीय जनता पार्टीचे सरकार स्थापन करपाचो लोकांचो मूड आसा. लोकांक जाय की भाजपाचे परते केंद्रांत सरकार विकसित भारताचे धोरण म्हणजे जो एंडेवर प्रायम मिनिस्टराचो आसा की 2047 म्हणसर जो डेव्हलप्ड कंट्री जावंक जाय, हे मिशन साध्य जावपा खातीर लोक भाजपा बरोबर आसा. लोकांक जाय पंतप्रधान परते मोदीजी जाल्ले आणि हे सगळे ऑपोजिशनाक दिश्टी पडटा आणि म्हणून ऑपोजिशन हे बेबुनियाद आरोप भारतीय जनता पार्टीचेर करता. आता फुडले म्हज्या कलिगाक रिक्वेस्ट करता संकल्प बाबा. Just to add, you must also know that Kejriwal's accomplice K. Kavita, MLC from Telangana, is also behind bars in excise policy, and the Supreme Court has refused to give her bail. होच केजरीवाल एका वेळा ताणें एक लिस्ट केल्ले मोस्ट करप्ट पीपल कोण काय म्हणून 2013 काय 12 आणि तातूंत राहुल गांधी वॉज इन फर्स्ट प्लेस. सो आता फक्त एक मॅरेज ऑफ कन्व्हिनियन्स म्हणून ते एकठांय आयिल्ले आसात. हांव फुडले हे करपाक खातीर गुड इवनिंग. आज आमच्या कलिकान सांगलेले आसा, तुमकां सगळे डिटेलान एक्सप्लेन केलेले आसा. हांव तुमकां इतलेंच सांगपाक सोदता जे ही आम आदमी पार्टी जी फॉर्म जाल्लेली तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. इट इज टू अ मुवमेंट, आनी हो मुवमेंट कोणें स्टार्ट केलेलो? अण्णा हजारे. आनी जेन्ना अण्णा हजारे हो मुवमेंट स्टार्ट केलेलो इट वॉज इंडिया अगेन्स्ट करप्शन हेजेर नांवाचेर हो मुवमेंट जाल्लो. आनी तेजे उपरांत तुमकां सगळ्यांक खबर आसा ते मुवमेंटानसून एक आमची पॉलिटिकल पार्टी तयार जाली आनी अण्णा हजारे जो मेन तेजो सुत्रधार आसलो तेका तेंच्यांनी कसो सायडलायन केलो आसा आनी सायडीक दवरलो आसा. आयज मुद्दाम हांव तुमकां अण्णा हजाराचो स्टेटमेंट सांगपाक सोदता जे तेणें आयज स्टेटमेंट केल्लो आसा. अण्णा हजारेन आय एम व्हेरी अपसेट दॅट अरविंद केजरीवाल हू इज टू वर्क विथ मी raised his voice against liquor. He is now making liquor policy. His arrest is because of his own deeds. The arrest has been made. Now whatever will happen as per the law will happen. As here Anna Hazaran was statement केलेलो आसा against Arvind Kejriwal. So हेजे वरसून दिसून येता की आयज जे मनशान जो मुवमेंट स्टार्ट केलो तेका सुद्दां अण्णा हजाराक जो चीफ मिनिस्टर आसा दिल्लीचो अरविंद केजरीवाल तेका तेजे मनान तेजे बद्दल कशें वायट हें आसा कित्याक तेका सो तेंच्यांनी कसो डिश केल्लो आसा त्या टायमार. आयज तुमकां खबर आसा काल रात्री जे आमचे दिल्लीचो चीफ मिनिस्टर आसा श्री अरविंद केजरीवालाक अरेस्ट केलो. हो अरेस्ट कित्याक लागून जालो तो तुमकां सगळ्या डिटेलान खबर आसा. कित्याक कोर्टान रिफ्यूज केले टू गिव इंटरनल रिलीफ टू चीफ मिनिस्टर तेजे लागून हो अरेस्ट जाल्लो आसा. आयज तुमकां खबर आसा जे मनशाक जो चीफ मिनिस्टर आसा तेका 9 फावटी समन्स धाडल्या ईडीसून, बट आयज तेणें 9 फावटी धाडल्या उपरांत सुद्दां एकदां सुद्दां तेजो रिप्लाय करुना आनी तो मेळपाक सुद्दां येवपाक तेणें रिफ्यूज केल्लेलें आसा. क्वेश्चनींग जे तेका सांगपाक येयली तेका सांगलेलें क्वेश्चनींग करपाक तुमी आमकां जाय प्रेजेंट म्हणून थंय सुद्दां वयपाक तेणें रिफ्यूज केल्लो आसा. हेजे वरसून तुमकां दिसता की जो चीफ मिनिस्टर आसा अरविंद केजरीवाल तेका दिसता तो आपूण एबाव लॉ काय म्हणून कायद्याचे वयर काय म्हणून. कित्याक आयज जेका 9 फावटी नोटिसीस धाडटा ईडी बाबा क्वेश्चनिंगान यो आमकां तुजे कडेन उलोवंक जाय जाल्यार तो तांकां कोणाक केअर करना, आमच्या केअर करना आनी तेज्या लागून आमचे हायकोर्टान जेन्ना रिफ्यूज केलो इंटरिम रिलीफ दिवपाक तेज्या लागून काल तेंची अरेस्ट जाल्ली आसा. आयज तुमकां खबर आसा इवन जे ईडी आसा फ्री टू गो आयज कोर्टान जो सांगलेलें आसा कितें आमचे एनफोर्समेंट डिरेक्टराक कितें यू आर फ्री टू गो हेड विथ द अरेस्ट आनी तेज्या उपरांत तेणें सांगल्या उपरांतूच ही अरेस्ट जाल्लेली वाचून. आमी विचारपाक सोदता कित्याक लागून चीफ मिनिस्टर इज रनिंग अवे फ्रॉम आन्सरींग द ईडी अबाउट द स्कॅम. तेका कसलो भंय आसा? कित्याक जेन्ना 9 फावटी तेका नोटिसीस धाडलेले कित्याक तो आन्सर करपाक सोदना? कित्याक तेका इंटरनल रिलीफ जाय आसली? कित्याक लागून तो कोर्टान गेलो? अरे एज अ चीफ मिनिस्टर तूं आन्सर कर आनी यो. बट तेणेन खंय तरी म्हाका दिसली तेका आपल्या जिवाक तेणें स्वताक आपल्या कायद्याच्या वयर समजल्या कारणान म्हाका दिसता हें सगळें जाल्लें आसा. आनी आयज
जेन्ना अरेस्ट जाल्या उपरांत काल आयज म्हाका खूब दूख लागता की हेच आमचे गोंयचे जे आपाचे लिडर आसा ते आतां प्रोटेस्ट करपाक लागलेले आसा। हांव मुद्दाम तांकां सांगपाक सोदता जे तुमी आयज गोंयचे जे आपाचे लिडर आसा आनी सगळे लोक आसा जे पार्टीचे तेंच्या बरोबर आसा जे जेंच्यांनी आयज प्रोटेस्ट केलेले आसा तांकां मुद्दाम सांगपाक सोदता तुमचे चीफ मिनिस्टराचे अरेस्ट जालां म्हणून तुमी प्रोटेस्ट केलेले आसा। तुमकां विचारपाक सोदता जे तुमी इलेक्शन कॉन्टेस्ट केले जे सगळ्यांनी आम आदमी पार्टीचे गोंयांत जे इलेक्शन जालें 2022 तेन्ना जे इलेक्शन तुमी कॉन्टेस्ट केले ते खंयच्या पयशाचे तुमी कॉन्टेस्ट केले ते जाणा। ज्या पार्टीन तुमकां पयशे दिले ते खंयचे पयशे ते हेच इलिगल मनी फ्रॉम दी एक्सायज स्कॅमाचे हेच पयशे तुमकां हे गोवा इलेक्शनाक तेंच्यांनी पंपींग केल्लेले आनी हेच पयशे जे एक्सायज स्कॅमाचे असलेले हेच पयशाचे तांकां सगळ्यांक जे कॅन्डिडेट असलेले पळय तांकां सगळ्यांक हे पयशे मेळ्ळे। सो आमी डिमांड करता की हेजेर इन्क्वायरी जावची जे सगळे कॅन्डिडेट जे आम आदमी पार्टीचे असलेले पळय तेंचेर इन्क्वायरी जावची आनी त्याच प्रमाणे जे आमचे दोन्ही आमदार आसा आनी तेंचो अध्यक्ष आसा आम आदमी पार्टीचो तेंचेरूय इन्क्वायरी जावची कितें बाबा तेंच्यांनी जे इलेक्शनाक जे पयशे यूज केलेले आसा तांकां ते पार्टीन खंयसून दिल्लेले ते दे शूड ऑल्सो क्लॅरिफाय वेर दे गॉट द फंडींग ड्युरींग द लास्ट इलेक्शन हे सगळे कॅन्डिडेटांनी क्लॅरिफाय करचे बाबा हांकां पयशे खंयसून मेळ्ळे काय म्हणून। कित्याक हे हांव कित्याक लागून सांगपाक सोदता कित्याक जो ईडीचो जो चार्जशीट आसा जे एन्फोर्समेंट डिरेक्टरान जे चार्जशीट फायल केले आसा हे स्पेसिफिकली मेन्शन that the money was sent to Goa election campaigning in 2022. He has specifically mentioned Kerala. Plus, ED has accused the AAP of using a part of the 100 crores kickback allegedly received from the South Group liquor lobby to meet its expenditure for Goa election in 2022. जी साऊथाची जी लॉबी असलेली ग्रुप आता त्यांच्यानी हे पैसे धाडून दिलेले आसा म्हणून हे त्यांच्यानी मेन्शन केलेले आसा चार्जशीटात। आप तुमकां खबर आसा इलेक्शन टायमाचेर आपाचे ते एजंट कशे भोंवताले आख्खे गोंयांत कितलेशे असलेले कितलेशे त्यांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह एजंट असलेले जे सगळ्यांक वचून मेळत रावताले आयज ते 15 काय 14 जाण जे गोंयांत असलेले आयज ते सगळ्यांची त्यांची अरेस्ट जाल्लेली आसा। आयज ते सगळे बिहायंड बार्स आसा इन दीस केस ऑफ लिकराच्या पॉलिसी हेच्या भितर तांकां अरेस्ट केलेले आसा ईडी। आयज मुद्दाम तुमकां सांगपाक सोदता हांव आयज जे हे आपाचे चीफ मिनिस्टराक अरेस्ट केला म्हणजे इतले आवाज करपाक लागले आसा ते गोंयांत जावं दिल्ली जावं या बाकी कडेन इतले कडेन जे ते आवाज करपाक लागले ना अशें दाखोवन दिवपाक लागले तेचेर अन्याय जाल्लो आसा। हांव तुमकां मुद्दाम उगडास करून दिवपाक सोदतां जेन्ना आमचो लेट भाई मनोहर पर्रीकर गोंयचो चीफ मिनिस्टर आसलेलो तुमकां सगळ्यांक उगडास आसतलो जेन्ना भाई मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर आसलो तेन्ना काँग्रेसीच्या एका लिडरान तेंचेर कंप्लेंट फायल केलेली आसलेली कितें इनवॉल्ड इन इफी स्कॅम म्हणून रिगार्डिंग इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग हे तुमकां सगळ्यांक उगडास आसतले आनी तेन्ना भाईन डिसिजन घेतले आनी तेन्ना ताका सांगलें जे पर्यंत आपल्याचो हो डाग वचना ते पर्यंत हांव इफी आमच्या आयनक्सान पाळो दवरपाना म्हणून तुमकां उगडास आसतलें सगळ्यांक आनी तेज्या उपरांत ताणें केन्ना ना तेज्या उपरांत ही केस चालू जाली CBI कडेन पावली आनी CBI कडसून जेन्ना नोटीस येयली जाल्यार आमचो तेन्ना लेट मनोहर पर्रीकर भाई सीएमान वचून थंयसर अटेम्प्ट जालो आनी आपलो स्टेटमेंट दिलो तेन्ना तो फाटीं सरो ना बिईंग अ CM तेणें वचून CBI कडेन रावन स्टेटमेंट दिलो फेस केली एंड ही हॅड नथींग टू कित्याक लागून केलें ही हॅड नथींग टू हायड दॅट इज वाय ही वॉज नॉट अफ्रेड ऑफ फेसिंग द इन्व्हेस्टिगेशन। आयज खंय तरी अशें दिसपाक लागलेलें आसा अरविंद केजरीवालाक खंय तरी भंय जाल्लो आसा त्याच प्रमाणे आमच्या भाई मनोहर पर्रीकरा भशेन ताणें जेन्ना फेस केली आनी जेन्ना क्लीन भायर सरलो तेन्ना तो आयनॅक्सान वचून ताणें पांय धरलो इतलीं वर्सां तो वचून स्टेप दोन आसला हेंकां म्हणटा प्रिंसिपल मनशाक हो प्रिंसिपल आसता हेंच्यांनी अरविंद केजरीवाल सगळोच प्रिंसिपल आपलो विकून दिल्लो आसा। आयज त्याच प्रमाणे जेन्ना आमचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी गुजरातचो चीफ मिनिस्टर आसलो तेन्ना सुद्दां ताणें कितलीशी इन्क्वायरी फेस केली तेंच्यांनी धांवना लिपोवना जाल्यार हो अरविंद केजरीवाल कित्याक भियाता कित्याक ताणें फेस करुना आनी आयज अरेस्ट केला कायद्या प्रमाणे ताका अरेस्ट केलो म्हणून तो आयज बिश्तो इश्यू करता बिश्टी एजिटेशनां करपाक लागलेले आसा। सो हे लक्षांत दवरपाचें आसा लोकांनी हेचेर विचार करपाची गरज आसा हे जे आसा ते फक्त खंय तरी इलेक्शना पुरती सिंपथी घेवपाक लागून ही सगळी नाटकां करपाक लागलेली आसा लोकांक खंयचो तरी दिशाभूल करपाक लागून हे सगळे विशय चालू आसा। सो हांव मागता आमचे सगळे गोंयकारां कडेन इंडियेचे जो हो लॉ आसा आमचो जो कायदो आसा तो हे करतलो जो आसा तो फॉलो करचो पडटलो
तो हेच्या बद्दल दाखोवन दिता की हो कायदो सगळ्यांक इक्वल, तो सामान्य मनशाकूय इक्वल, या व्हडल्याच्या व्हडल्या पॉलिटिशियन कोणी आसूं, तो मागीर चीफ मिनिस्टर आसूं, तेच्या वयर सुद्दां आसूं, तो कायदो म्हणटा तो सगळ्यांक इक्वल. हे आयज देशाच्या कायद्याने प्रूफ करून दाखयलेले आसा. सो हेच्या भितर म्हाका दिसता कोणाचेर इनजस्टीस जालें ना. ही फक्त हे एक खंयसर तरी नाटकां करपाक लागलेले आसा आनी खंय तरी सिंपथी घेवपाचे येता ते इलेक्शनाक जे हे आसा. कित्याक ताका कितली ऑपॉर्च्युनिटी दिली, जी ऑपॉर्च्युनिटी ताणें स्वता घेवना. त्याच प्रमाणे काल म्हाका दिसता आमच्या बाबान सांगला त्या प्रमाणे आमच्या काँग्रेसीचो जो अध्यक्ष आसा श्री अमित पाटकर, त्याने खंय तरी म्हाका दिसता आमच्या पार्टी अध्यक्षाचेर एक कंप्लेन फायल केलेली आसा विथ इलेक्शन ऑथॉरिटी. आनी कंप्लेन कित्याक फायल केली, तो स्टेटमेंट आयज जो स्टेटमेंट आमच्या अध्यक्षान केलेलो आसा ती आख्खी भारतीय जनता पार्टी तसे गोंयचे लोक आख्खे खंबीर प्रमाणे आमी आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षाच्या फाटल्यान आसा. कित्याक ताणें खंयचोच रॉंग स्टेटमेंट केलेलो ना. जो स्टेटमेंट केलेलो आसा तो राहुल गांधीन स्टेटमेंट केलेलो आसा, आमच्या नारी शक्तीच्या अगेन्स्ट स्टेटमेंट केलेलो आसा. त्याने क्वायटली अननोईंगली फक्त तो शक्तीचो वर्ड यूज करून कसो ताणें लोकांक गुमराह करपाचें हे केलेलें आसा आनी कसो बायलांचे हो स्टेटमेंट केलेलो आसा हे आमकां सगळ्यांक खबर आसा. कित्याक तेजे लागून राहुल गांधीन एपॉलॉजी करची आख्खे देशाची बायलांची, ताणें एपॉलॉजी मागची. आनी जर तो एपॉलॉजी मागना जाल्यार म्हाका दिसता की गोंयची इंडियेची आख्खे देशाची बायलां ताका धोडा आसा तो शिकयतली. हेच्या भितर म्हाका कांयच दुबाव ना. आनी ते अमित पाटकराकूय सांगपाक सोदता, तूं अशी कंप्लेनी जाय तितली फायल कर, आमी फेस करपाक रेडी आसा. कित्याक आमी खंयचरूच रॉंग ना. आमकां जेन्ना सम्मान येतले, आमकां जेन्ना आपयतले पार्टी अध्यक्षाक, आमच्या पार्टीच्या मेंबराक, आमी ते चॅलेंज आमी लिपोवन रावपाना. तुमचे लिडरा भाशेन बाकीच्याचेर लिपोवन रावपाना. वील फेस इट. आनी तेच्या लागून हांव सांगता, कित्याक हेंचो टायम येयलो आसा, हांकां खबर आसा की हे इंडियन एलायन्स म्हणटा आनी काँग्रेस पार्टी म्हणटा, तांकां खबर आसा कित्याक आयज तेंची अस्तित्व काबार जाल्लेलें आसा. गोंयसून जाल्लेलें आसा, आख्ख्या देशांसून काबार जाल्लेलें आसा. आनी परत एकदां म्हजो स्टेटमेंट रिपीट करता, कित्याक फुडलें इलेक्शन जाता, लोकसभा इलेक्शन जाता म्हणल्यार ती रिजनल पार्टी जावन पडपाची आसा ही काँग्रेस. तो भंय तांकां जाल्लो आसा. भारतीय जनता पार्टीन ऑलरेडी इलेक्शन कमिशनान नारी शक्ती डेनिग्रेट करता म्हणून इलेक्शन कमिशनाकडे राहुल गांधीच्या विरुद्ध कंप्लेन केली आसा. त्यामुळे हांगाच्या अध्यक्षान आमच्या अध्यक्षाचेर हास्यास्पद आसा, कारण ती कंप्लेन राहुल गांधीच्या विरुद्ध ऑलरेडी इलेक्शन कमिशनाकडे पावली. तुम्ही गेला की दिल्लीच्या दिल्लीच्या